नमस्कार. कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचेर तुमगेले स्वागत. आज पळयात आयचे मुख्य खबरो. आज कारवारात मातृवंदना कार्यक्रम. कारवार जिल्हा प्रशासन, जिल्हा पंचायत उत्तर कन्नड, ग्रामीण अभिवृद्धी आणि पंचायत राज खाते, महिला आणि भुरगी अभिवृद्धी खाते, आयुष खाते हेमगेल सगळ्या सहकार्यान बाल संगोपन केंद्र, महिला आराम कक्ष आणि पौष्टिक आहार आणि मातृवंदना कार्यक्रमात गुरुवार बायलाक डोहाळे पूर्ण करचे शास्त्र केले. जिल्हा पंचायतीची मुख्य कार्यकारी अधिकारी प्रियांका एम हेमी गुरुवार बायलाक हातात कांकण घालून डोहाळे पूर्ण करचे शास्त्र पूर्ण केले. रामनगरात अज्ञातानं फोडली 3 दुकानं. सुमार 50,000 रुपयाची चोरी. लगातार आठवड्यात झाली दुसरी घटना. जोयडा तालुक्यात रामनगर हिंगा बुधवारा रात्रीन चोरान 3 दुकानं फोडून सुमार 50,000 रुपयाचो माल लंपास केलो. रामनगर कारवार या मुख्य रस्त्याच्या बाजून आशिल्ली 3 दुकानं चोरान फोडली. सरकारी हायस्कूलच्या फुडें आशिल्ले सचिन कुंभार हेमगेले कपड्याचे दुकान फोडले. या दुकानांतल्यान गोगल, घड्याळ आणि ब्रँडेड कपड्याची चोरान चोरी केली. रामनगर सर्कला लागीं आशिल्ले मारुती नाईक हेमगेले चहाचे दुकान फोडून रोख रक्कम आणि कोल्ड ड्रिंकची बाटली चोरी केली. तशेंच या दुकाना बाजून आशिल्ले मोबाईल दुकान फोडून या दुकानांतल्यान साहित्य चोरी केले. चोरान ह्या तिन्ही दुकानाची चोरी शेतावेले पत्र फोडून केले. ह्या तिन्ही प्रकरणाची रामनगर पोलीस स्थानकात नोंद झाली असून पोलिसांन घटनास्थळावर वचून पंचनामा केलो. 4 दिवसा पहिले रामनगर हिंगा मोबाईल दुकान फोडून मोबाईल, चार्जर व अन्य साहित्याची चोरान चोरी केली. हे प्रकरण ताजे असतानाच बुधवाराक रात्रीन 3 दुकानां फोडिल्ल्यान व्यापारा भितर आतंक निर्माण जाले आसा. गणेशोत्सव लागीं येता आसतना रामनगर हिंगा जावचे चोरीचे प्रमाण चिंताजनक आसा. गेल्या वर्सा बी चतुर्थी पयले चोरीची घटना वाडिल्ली. मात्र त्या चोरी प्रकरणाचो शोध अजूनही लागूना. ताका लागून आतां घडच्या चोरी प्रकरणाचो शोध लावच्या पोलिसां फुडें आव्हान उबें आसा. तू केन्ना बंद करून गेल्लो दुकान? म्हणजे मी राहिलेलो मोड. हां, मग तुका केन्ना कळ्ळें पण फोडलें म्हणून? सकाळी गेलो तेन्ना. मग काय काय नेला इतले? वॉच नेले, हां, गोगल, कपडे एम साईज या 28 पॅन्ट. तरी किती हजाराचे किती सामान 15 जातले? कन्नड रक्षणा वेदिकेच्या कार्यकर्त्यांनी केले आंदोलन. फी बड प्रकल्पात स्थानिक लोकांक काम आणि कंत्राट मेळना म्हण कन्नड रक्षणा वेदिकेच्या कार्यकर्ते हेमी तालुक्याच्या संक्रुबाग वाठारात प्रकल्पाच्या मुख्य गटामुखार धरणे आंदोलन केले. ह्या प्रकल्पासाठी गावच्या लोकांना जागो दिला. त्यांना जागो गेल्ल्या काम आणि कंत्राट दिवन पहिली प्राधान्य दिवचे अशी मागणी कन्नड रक्षणा ವೇದಿಕೆಯ ಕಾರ್ಯಕರ್ತರು ಕೇಳಿ. ನೋಡಿ ಸರ್, ನಮ್ಮ ಹೆಸರು ಗೊತ್ತಾಗಲಿಲ್ಲ. ತಿಮ್ಮಯ್ಯವರೇ, ನೀವು ಏನೇ ಇರ್ಬೋದು, ಹೊರಗಡೆ ಇರ್ಬೋದು, ಇಲ್ಲೇ ಇರ್ಬೋದು, ನೀವು ಇವತ್ತೆಲ್ಲ ಮನ್ಕೊಂಡಿದ್ದೀರಿ. ಹೊರಗಡೆಯವ್ರದ್ದು ಇನ್ಯಾವುದಾದ್ರೂ ವೆಹಿಕಲ್ಲುವ ತೊಗೊಂಡ್ರೆ ನಾವು ಅದನ್ನು ಹೇಳಿದ್ನಲ್ಲ ಧ್ವಂಸ ಮಾಡೋಕ್ಕೂ ರೆಡಿ. ನಮಗೇನು ಕೇಸ್ ಹಾಕ್ಕೊಂಡ್ರೂ ತೊಂದರೆ ಇಲ್ಲ.
ಗೊತ್ತಾಯ್ತಲ್ಲ, ನಮಗೆ ಸ್ಥಳೀಯ ಜನರಿಗೆ ಒಳ್ಳೇದಾಗಬೇಕು, ಸ್ಥಳೀಯರಿಗೆ ಮಾಡಬೇಕು. ಸ್ಥಳೀಯರಿಗೆ ಗಾಡಿಗೆ ಎಲ್ಲೋಬೇಕು, ನೀವು ಬೆಂಗಳೂರು ತಮಿಳ್ನಾಡು ತಂದು ಹಾಕೊಂಡ್ರೆ ಸ್ಥಳೀಯರಿಗೆ ಎಲ್ಲಿ ರೋಡ್ ಟ್ಯಾಕ್ಸ್ ಕೊಡಬೇಕು, ಎಲ್ಲಿ ಕೊಡಬೇಕು, ಈ ಕೂಡಲೇ ನೀವು ಅದನ್ನು ವಜಾ ಮಾಡಬೇಕು, ಸ್ಥಳೀಯರಿಗೆ ತಗೊಳ್ಬೇಕು. ಆಯಿತಾ? ಅದೆಲ್ಲ ಸರ್ ಫುಲ್ಫಿಲ್ ಮಾಡಿಲ್ಲ ಅಂದರೆ ಇದಕ್ಕೆ ತಕ್ಕ ಉತ್ತರ ಕೊಡ್ತೇವೆ ನಾವು ರಕ್ಷಣಾ ವೇದಿಕೆಯಿಂದ. ಯಾವುದೇ ಕಾರಣಕ್ಕೂ ಮಿಸ್ ಆಗೋದೇ ಇಲ್ಲ. ಅದು ಏನೇ ಆಗಲಿ, ಕರ್ನಾಟಕ ರಕ್ಷಣಾ ವೇದಿಕೆ ಹೋರಾಟಕ್ಕೆ. रामनगर अनमोड रस्तो दुरुस्ती करच्याक 20 दिवसाची डेडलाईन. सगळ्या गाडयेक प्रवेश दिया. नाजाल्यार रस्ता रोको. रामनगर वासियांचो इशारो. जोयडा. उत्तर कन्नड जिल्ह्याची असिस्टंट कमिशनर विद्याश्री चंदरगी हेमी गुरुवार दिवस रामनगर अनमोड रस्त्याची पळवणी केली. राष्ट्रीय महामार्गाचे काम अर्धवट आशिल्ल्यान स्थानिक नागरिकांक अनेक समस्यांक तोंड दिवचें पडटा. ताका लागून 20 सप्टेंबर पर्यंत रस्तो दुरुस्ती करून हलक्या गाडयेक प्रवेश दिवचो अशी सूचना तेमी कंत्राटदाराक केली. ಅದನ್ನೆಲ್ಲ ತೆಗೆದುಹಾಕ್ಬಿಟ್ಟಿದೆ ಮೇಡಮ್. ಅದನ್ನು ಡಿ ಸಿ ಸಾಹೇಬ್ರಿಗೆ ತಿಳಿಸಿದ್ವಿ, ಆಮೇಲೆ ಡೆಪ್ಟಿ ಡೈರೆಕ್ಟರ್ ಮೈನ್ಸಂಜಲ್ಲಿ ತಿಳಿಸಿದ್ವಿ. ಮಟೀರಿಯಲ್ ಅಲ್ಲೇ ಹೋಗಿದೆ. ಈಗ ಏನಾಗ್ತದೆ, ಈಗ ಪುನಃ ಇವರು ರೀಟೆಂಡರ್ ಆದ ನಂತರ ಬೇರೆ ಕಾಂಟ್ರಾಕ್ಟರ್ ಬಂದ ನಂತರ ತಾವೇನು ಮಾಡ್ತೀರಿ, ಪುನಃ ಕ್ವಾರಿ ಕೊಡ್ತೀವಿ, ಪುನಃ ಬ್ಲಾಸ್ಟಿಂಗ್ ಆಗೋದು. ದಯಮಾಡಿ ಅವರಿಗೆ ಹೊರಗಿನ ತೊಗೊಂಡು ಬರಲಿ, ಇಲ್ಲೇ ಮತ್ತೆ ಕ್ವಾರಿ ಮಾಡ್ಲಿಕ್ಕೆ ಚೆಕ್ ಮಾಡಿ ನೋಡ್ತೀನಿ ಏನಿದೆ ಇಶ್ಯೂಸ್. ಐ ಹ್ಯಾವ್ ಟು ಚೆಕ್ ನೋಡೋಣ. ಹೌದು, ಅಲ್ಲ 3 ಲಕ್ಷ ನಾವು ಪ್ರೂವ್ ಮಾಡಿದ್ರು. ಲೈಟ್ ವೆಹಿಕಲ್ ಪ್ರೊವಿಷನ್ ಗೌರ್ಮೆಂಟ್ಗೆ ರಾಯಲ್ಟಿ ಇಲ್ಲ, ಏನಿಲ್ಲ. ಮಾಡಿ ಕೊಟ್ಟರೆ ಅಟ್ಲೀಸ್ಟ್ ಈಸಿ ಆಗುತ್ತೆ. ಇಲ್ಲ ನಾಳೆ ಅದು ಕೆಸರಲ್ಲಿ ಮತ್ತೆ ಮಳೆ ಆಗೋದು ಮತ್ತೆ ಇದಾಗೋದು ಆಗೋದು ಬೇಡ. ಇವ್ರ ಹತ್ರ ಕ್ವಾಂಟಿಟೀಸ್ ಇದೆ ಮೇಡಮ್. ಅಂದ್ರೆ ಸ್ವಲ್ಪ ಹಾರ್ಡ್ ಮಟೀರಿಯಲ್ ಹಾಕ್ಲಿಕ್ಕೆ ಮೇಲೆ ಮಳೆ ಇರೋದ್ರಿಂದ ಅವ್ರು ಹಾಕಿಲ್ಲ. ಬಟ್ ಅದೇ ನೋಡ್ಕೊಳ್ಳಿ, ಈಗ ಮಳೆ ಬಂದು ಮತ್ತೆ ಅದು ಸ್ಕಿಡ್ ಆಗೋ ಥರ ಆದರೆ ಕಷ್ಟ. ನೋಡ್ಬಿಟ್ಟು ಅದು ಸ್ವಲ್ಪ ಫಾಸ್ಟ್ ಆಗಿ ಮಾಡಿಸಿ. ಈಗ ಮಳೆ ಕಡಿಮೆ ಆಗಿದೆ ಮಾಡ್ರಿ, ಯಾಕಂದ್ರೆ ಜನರಿಗೆ ಭಾಳ ತೊಂದರೆ ಆಗ್ತದೆ. ಇಲ್ಲ, ಮಳೆ ಹಿಂಗೆ ಒಂದಿನ ಫ್ರೀ ಇದ್ರೆ ಇಲ್ಲ, ಸ್ವಲ್ಪ 2-3 ದಿನ ಬಿಸಿಲು ಬೀಳಿದೆ. ಮಕ್ಕಳೆಲ್ಲ ಇದು ಹೋಗೋದಕ್ಕೆ ಕಷ್ಟ ಆಗುತ್ತಲ್ಲ, ಅದಕ್ಕೆ 25 ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾ ಇದಾರಲ್ಲ ಅವರು. ಮತ್ತೆ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಪಾಯಿಂಟ್ दिलीप बिल्ड कंपनीन अर्धवट केल्ल्या कामामुळे अनमोडच्यान खानापूरपर्यंत काही जाग्यार रस्त्याची दुर्दशा जाली आसा. तशेंच अस्तोली अंतो जुनो ब्रिज मोडच्याक येयील असून नवीन पुलाच्या बाजूची माती पावसान व्हावन गेल्ल्यान रुग्णवाहिका, बस्सा वचीसाठी अडचणी निर्माण जाती आसा. त्याचो परिणाम स्थानीक पातळीचेर दिसून येता. जाता तितले बेगीन रस्त्याचें काम पूर्ण जावूं जाय अशें चंदरगी हांणी सांगलें. दिलीप बिल्ड कंपनीचे कंत्राट रद्द केल्ल्यान राष्ट्रीय महामार्गाचे काम थांबील आसा. आता नवीन निविदा घालचे काम सुरू आसा आणि पुढच्या महिन्याक निविदा प्रसिद्ध जातली. नंतर काम सुरू करून अवजड गाडयेक प्रवेश दितले अशें राष्ट्रीय महामार्गाच्या अधिकाऱ्यान विद्याश्री चंदरगी हांकां सांगलें. त्यावेळार तहसीलदार संजय कांबळे, राष्ट्रीय महामार्गाचे अधिकारी, तालुका पंचायत सदस्य शरद गुर्जर, पोलीस अधिकारी व स्थानिक लोक उपस्थित आशिल्ले. दरम्यान रस्त्याच्या अर्धवट कामाचो फटको स्थानिकाल्या व्यवसायाक बशिल्लो आसा. ताका लागून 20 सप्टेंबर पर्यंत रस्तो दुरुस्ती करून हलक्या व अवजड गाडयेक प्रवेश करच्याक परवानगी दिवची अशी मागणी तालुका पंचायत सदस्य शरद गुर्जर हेमी केली. जर 20 सप्टेंबर पर्यंत रस्त्यावेल्यान अवजड गाडयेक प्रवेश दिन जालो 22 सप्टेंबराक रस्ता रोको करतले असो इशारो गुर्जर हेमी दिलो. ಅವರು ತಹಶೀಲ್ದಾರ್ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿ ಹಾಗೂ ನ್ಯಾಷನಲ್ ಹೈವೇ ಅಥಾರಿಟಿ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿ ಇವತ್ತು ಬ್ರಿಡ್ಜ್ ಮತ್ತು ಎಲ್ಲ ರೋಡ್ ನೋಡ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಇವತ್ತು ಈ ಬ್ರಿಡ್ಜು ಅವಶ್ಯಕತೆ ಇದೆ ಬೇಗ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ. ನಾವು ಒತ್ತಡ ಮಾಡಿದ್ವಿ. AC ಅವರು ನ್ಯಾಷನಲ್ ಹೈವೇ ಅಥಾರಿಟಿಗೆ ಡೈರೆಕ್ಷನ್ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ. 20 ದಿವಸ ಒಳಗಾಗಿ ಈ ಬ್ರಿಡ್ಜ್ ಕಂಪ್ಲೀಟ್ ರಿಪೇರಿ ಆಗಬೇಕು, ಯಥಾಸ್ಥಿತಿಗೆ ಬರಬೇಕು. ಆಮೇಲೆ ಇಲ್ಲಿಂದ ದೊಡ್ಡ ದೊಡ್ಡ ವೆಹಿಕಲ್ ಫ್ಲೈ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಕೂಡ ನಾವು ಅನುವು ಮಾಡಿಕೊಡ್ತೇವೆ ಅಂತೇಳಿ. ಆಮೇಲೆ ನ್ಯಾಷನಲ್ ಹೈವೇ ಅಥಾರಿಟಿದವರು ಪುನಃ ಇದರದ್ದು ರೀಟೆಂಡರ್ 1 ತಿಂಗಳ ಅವಧಿಯಲ್ಲಿ ತೆಗಿತಾ ಇದ್ದೀವಿ. ಆಮೇಲೆ ಈ ರಸ್ತೆ ಪೂರ್ಣ ಮಾಡ್ತೇವೆ ಅಂತೇಳಿ ಹೇಳಿದ್ದಾರೆ. ಅದಕ್ಕೆ ನಾವು ಕೂಡ ಎಲ್ಲ ಜನ 20 ದಿವಸ ಒಳಗಾಗಿ ಮಾಡಲಿಲ್ಲ ಅಂದರೆ ನಾವು ಮುಂದಿನ ಹೋರಾಟ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಸಿದ್ಧ ಇದ್ದೇವೆ ಅಂತೇಳಿ ಸ್ಪಷ್ಟವಾಗಿ ನಾವು ಹೇಳಿದ್ದೀವಿ. रामनगर अनमोड मार्ग बंद आशिल्ल्यान स्थानिक व्यावसायिक संकटात पडिल्ले आसात. हॉटेल, मेकॅनिकल, टॅक्सी, रिक्षा चालकालो धंदो बंद पडिल्लो आसा.
ताका लागून रस्तो दुरुस्ती करून सगळ्या गाडयेक खुला करचो अशी मागणी स्थानिक व्यावसायिक परशुराम देसाई हेमी केली. आज उत्तर कन्नड जिल्ह्यात 36 कोरोना पॉझिटिव्ह केसेस मिळाली. कारवार 12, अंकोला 6, कुमटा 5, होन्नावर 2, भटकळ 4, यल्लापूर 5, मुणगोड 2 कोरोना पॉझिटिव्ह केसेस मिळाली. तशेंच 57 कोरोना रुग्ण बरे जावन हॉस्पिटलांतल्यान डिस्चार्ज जाले. आतापर्यंत उत्तर कन्नड जिल्ह्यात 54,808 कोरोना पॉझिटिव्ह केसेस मिळाली. तशेंच 53,747 कोरोना रुग्ण बरे जावन हॉस्पिटलांतल्यान डिस्चार्ज जाले. अजूनही 300 कोरोना रुग्ण उपचार घेती आसात. तातूंत भितर 56 कोरोना रुग्ण हॉस्पिटलात आणि 244 कोरोना रुग्ण होम आयसोलेशना उपचार घेती आसात. आतापर्यंत उत्तर कन्नड जिल्ह्यात 761 कोरोना रुग्णालय मरण झाले. इतल्यान कारवार प्लस कोंकणी बातमीपत्र हिंगा सोंपता. व्हिडिओ लाईक करा, शेअर करा आणि कॉमेंट करच्याक विसरू नकात. कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे पुराय अपडेट मिळण्यासाठी कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनल सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन क्लिक करा. धन्यवाद.